नमस्कार, येवकार तुमकां हब एनकाउंटर कार्यावळीन हालींच 8 आमदार काँग्रेसीचे भाजपान गेले आणि तातूंत एका आमदारा कडेन सगळ्यांचें लक्ष आशिल्लें आनी सगळ्यांक दिशिल्लें की हो सरप्रायझींग एलिमेंट तो म्हणजे संकल्प आमोणकार मोर्मुगांवचे आमदार. तांचो जल्मूच जाल्लो काँग्रेसीन, ताचे उपरांत तांचे एंटायर विद्यार्थी दशा काँग्रेसीन गेली, यूथ काँग्रेस म्हणून फुडें सरले. काँग्रेसीत तीनदा तांणी कॉन्टेस्ट केले आणि फायनली थर्ड टायम ते इलेक्ट जावन आयले. तरी पुणून ते भाजपान कशे गेले ह्या विशयी आनी एक मोठे एलिगेशन आसा तांचेर की तांणी पयशे घेतले. तेजे विशयी उलोवपा खातीर आमी मेळटा संकल्प आमोणकार हांकां. देव बरें करूं. थँक्यू. आतां जालें सिंकीन जालें आपूण भाजपान पावलो म्हणून, काय अजुनूय ते काँग्रेसीचे हँगओवर आसा? सांगपाचें म्हटल्यार सगळ्यांक पयलीं तुमी म्हटल्यार अशें आतां 25 वर्सां जालीं हांव काँग्रेस पार्टीन आसलेलो. यूथ NSUच्या टायमा वरसून तसोच यूथ काँग्रेस प्रेजिडंट, NSU प्रेजिडंट, मागीर आमचे PCCचेर काँग्रेस पार्टीचे सेक्रेटरी, जनरल सेक्रेटरी, स्पोक्स पर्सन, वायस प्रेजिडंट हे सगळे पदाचेर काम केल्लेलें आसलें. आमकां काँग्रेस पार्टीन कोण गॉडफादर नासलो. आमी आमचे स्वताच्या मेहनतीचेर काम करून ग्रासरूट लेवलाचेर ऑर्गनायझेशनान काम करून हे पोजिशन हांवें घेतलेलें स्वताचे मेहनतीचेर विदावट हॅविंग अ गॉडफादर. कित्याक आमी खूब जाणांक पळयलेलें आसा काँग्रेस पार्टीन कितें तेंचे गॉडफादर आसता ते डायरेक्टली येता आनी पोजिशनां घेता. बट आयज ही पोजिशन केला ती स्वताच्या मेहनतीचेर, स्वताच्या कश्टाचेर हांव हें पोजिशन घेतलेलें आसा. आनी आयज जशें तुमी सांगलें अशें आतां 2दा हांवें इलेक्शन कॉन्टेस्ट केलें. हें म्हजें थर्ड इलेक्शन आसलेलें. 2012 जेन्ना हांवें इलेक्शन कॉन्टेस्ट हांव डिफीट जालो. 2017 परत हांव दोनीदा डिफीट जालो. तो कसो फर्स्ट टायम डिफीट जालो 400 वोटान, सेकंड टायम डिफीट जालो 100 वोटान, आनी आतां थर्ड टायम जेन्ना हांवें कॉन्टेस्ट केलें 2000 वोटान हांव जिखून येयलो. सो जेन्ना हांवें 3 इलेक्शनां कॉन्टेस्ट केली आनी ते 3 इलेक्शन 2दा डिफीट जावन सस्टेन जावप आनी ते कॉन्स्टिट्युन्सीन रावन काम करप आनी लोकांचेर तो विश्वास जिखप लोकांक आनी लोकांक सगळ्यांक वांगडा दवरप, हें एक व्हडलो म्हाका हें आसलेलें. आनी त्या प्रमाणे हांवें तें केलें. आनी सगळ्यांक व्हडलो रिणी जर हांव कोणाचो आसा जाल्यार ते मुर्मुगांवच्या लोकांचो. कित्याक 2दा जेन्ना हांव इलेक्शन डिफीट जालो, कित्याक जेन्ना हांवें म्हाजो पॉलिटिकल कॅरियर स्टार्ट केलो, इलेक्शनाक हांव कॉन्टेस्ट करतलो म्हणून 2010 जेन्ना हांवें डिसायड केलें आनी जेन्ना हांव कॉन्स्टिट्युन्सीन काम करपाक लागलो आनी जेन्ना हांव लोकांक सगळ्यांक एकठांय हाडपाक ट्राय केलें 2010 ते 2022 हे इलेक्शन येयसर जे लोक तेन्नाच्यान म्हाज्या बरोबर रावले ते अजून पर्यंत लोक म्हाज्या बरोबर दोनदा डिफीट जालो. अजून म्हणटा आसतना आयच्या दिसाचे वयले 2दा डिफीट जालो 2012 आनी 2017. तरी पासून ते लोकांनी म्हाका सोडूना. आयच्या दिसाचे वयले आयज जेन्ना हांव जिखलो 2022 ते लोक जे म्हाज्या बरोबर आसले आनी बाकीचे लोकूय सगळे जाण जे म्हाजे वेल विशर्स आनी जेंच्यांनी सगळ्यांनी मेळोन म्हाका जो इलेक्ट केला तांकां म्हाजे कडसून खूब अपेक्षा आसलेली. कित्याक ते लोकांक जे आसले ते म्हाका एनी टायम सोडूंक शकताले. बट तेंच्यांनी सोडून एक विश्वास म्हाजेर दवरलेलो. एक ते म्हाजे वांगडा रावले, बाबा रावया संकल्प कितें आयज नाल्यार फाल्यां आमच्या लागून कितें करतलो. ते जाय आसलेले एनी टायम ते शिफ्ट जावंक शकताले, बट तेंच्यांनी करूना. आनी ते लोक जेन्ना आतां गेले 6 म्हयने जिखल्या उपरांत जेन्ना ते म्हाजे कडेन येता, म्हाका मेळपाक लागले, तेंची कामां घेवन येवपाक लागले आनी खंय तरी हांव ती कामां तेंची करूंक शकनालो, खंय तरी हांव फाटीं पडपाक लागलो. आनी ते लोक म्हाका म्हणपाक लागले कांय नजो सर, आमकां खबर आसा तूं ऑपोजिशन आसा, बट म्हाका खंय तरी मनानसून हांव दुखतालो, हांव रडटालो भितरल्यान. तरी हे लोक इतलीं वर्सां 12 वर्सां जालीं म्हाज्या वांगडा रावले, जीव घातलो म्हाज्या लागून, आनी आयज हांव तांकां हेल्प करूंक शकना. म्हाका भितरल्यान दुखपाक लागलें, हांव रडपाक लागलो भितरल्यान. सो तेजे लागून आयज खंय तरी हो निर्णय घेवचो पडलो आनी तांकां सगळे म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीच्या लोकांक कन्सल्टूच करून हांवें हो निर्णय घेतलेलो आसा. तांकां विश्वासान घेवनूच हांवें हो निर्णय घेतलेलो आसा. वयच्या पयलीं सुद्दां सकाळीं सगळ्यां कडेन हांव उलयलो, मिटींग आपयली, तेंचे कडेन सगळ्यां कडेन उलयलो, तेंचे कडेन डिस्कस केलें आनी तेज्या उपरांतूच हांवें हें डिसिजन घेतलेलें. 2 स्ट्रेट क्वेश्चन्स. एक 30 कोटी घेतले तुवें काय 40 कोटी घेतले तुवें काय 50 कोटी घेतले तुवें? हे एलिगेशन सद्या काँग्रेस करता. सो वी वॉन्ट टू नो इट फ्रॉम यू. वी आर नॉट सिंग तुवें घेतलें म्हणून. वी वॉन्ट टू आस्क यू वेदर इट इज ट्रू. आयज कितें आसा रुपेश, जेन्ना अशे स्टेप घेता कोणी तेन्ना ही एलिगेशनां जातात. हांव तांकां कांय म्हणपाक सोदना. तांकां तो रायट, तांकां आतां डिफेंड करूंक जाय. डिफेंड करतले जाल्यार कितें तरी एलिगेशन करचें पडटलें. सो तांकां बेस्ट वे एलिगेशन करपाक म्हणटा ते पयशे.
पयशे घेवन विकते घेतले म्हणून. कित्याक हेन पयलीं काँग्रेसीचे सोडून गेलेले तेन्ना अशीच एलिगेशनां तेंचेर जाल्ली. तुम्ही करताले, आमीय केल्ले तेंचेर. तू स्वतः करतालो. केल्लेली आसा आमी तेंचेर एलिगेशन. जेन्ना हांव ह्या पोजिशनाचेर पावलो आतां सद्या, जेन्ना हांवें हें डिसिजन घेतलें तेन्ना कळ्ळें की बाबा हे कितले खरे आसता आनी कितले खोटे आसता ते. सो तेन्नाची तू आतां माफी मागता की त्या लोकांक तुवें तेन्ना कितें कितें म्हटिल्लें 40 कोटी घेतले तेन्नाय तुमी 20-30 कोटीचे ना तेन्ना सुद्दां तशें पार्टीन केलेलें, आमच्या पार्टी अध्यक्षान केलेलें. हांव पर्सनली तेन्ना एलिगेशन करपाक नासलो आनी हांवें करना. म्हाजो खंयचोरूय स्टेटमेंट आसपाना, कित्याक हांवें कोणाचेर पर्सनल एलिगेशन्स केल्लेले नासले तेन्नाच. आनी आयज जेन्ना हें एलिगेशन आमचेर जाता तांकां तो फूल अधिकार आसा पार्टीक उलोवपाक, म्हणपाक. बट आयज हें एलिगेशन करतना म्हाज्या सायडीकसून जर हांव क्लॅरिफिकेशन दितलो जाल्यार हांव एक देवाक भिवपी मनीस, हांव देवाक खूब मानपी मनीस. कित्याक म्हाका एक देवाचेर खूब विश्वास आसा. आनी आयज जेन्ना हें एलिगेशन करता हांव खंयच्या देवाची शपथ घेवं, कित्याक हांव एक साईबाबाचो भक्त. हांव साईबाबाची शपथ घेवन सांगूंक शकता, वास्को रावता, दामबाबाच्या स्थळान रावता, दामबाबाची शपथ घेवन तुका सांगूंक शकता हांव. कित्याक हांवें आयज BJPन वयपाक लागून 1 रुपया म्हणटा तो घेवना. ना म्हाजे कडसून कोणा कडेन कसले पयशांचे म्हणटा ते डील जावना. हांव खंयसरूय येवन सांगूंक शकता की बाबा हांवें 1 रुपया घेवना. आतां पूण तुमची देवाची शपथी लोक मानना जाल्या आयज सद्या. ते एलिगेशन्स जातलेच. सो हांव त्या बाबतींत तांकां कांयच ना म्हणना तांकां. कमिंग बॅक टू माय पॉयंट की तुमची देवाची तुवें कितली शपथ घेतली. ओके, सद्या स्थिती अशी जाली की सद्या मानना की तुमी हाज्या पयलीं देवा मुखार वचून सांगलेलें आमी वचचे ना म्हणून. सो हांव मान्य करता. आमी जेन्ना तो इलेक्शन प्रोसेस चालू आसलेलो तेन्ना जेन्ना आमचे सेंट्रलाचे लिडर्स येयले सगळे जाण गोंयान, आनी जेन्ना तो एक मुवमेंट आसलेलो, एक एनवायरमेंट आसलेलो, ते हेजेर अशें दिसतालें की काँग्रेस इज कमिंग बॅक टू पावर, काँग्रेस गव्हर्मेंट फॉर्म करता अशें सगळ्यांक दिसतालें. रिपोर्टूय तशे आसलेले, मिडिया कडसूनय रिपोर्ट तशे आसलेले की काँग्रेस खंय तरी लागीं पावतले गव्हर्मेंट फॉर्म करपाक. तेजे लागून आमच्या लिडरशिपाक दिसलें की जेन्ना बाबा गव्हर्मेंट फॉर्म जातले जाल्यार खंय तरी BJP आपलो पावर यूज करून कितें करून परत फोडटले काय म्हणून. सो तेन्ना एक डिसिजन जालें की बाबा आमी एक लोकांक एक विश्वास दिवपाक लागून खंय तरी बाबा हो एक शपथ घेवपाचो हें करुया म्हणून आनी एफिडेवीट सायन करून घेवया म्हणून. कित्याक तेन्ना अशें आसलेलें की बाबा आमकां एक क्लियर मेजॉरिटी मेळोंक शकता 21 आमदार, नाजाल्यार एक 18-19 येवन तरी रावतले म्हणून. सो 18-19 रावले जाल्यार बाबा गव्हर्मेंट फॉर्म जातलो काय ना, आमचे थोड्यांक फोडून BJP तेवटेन व्हरतले. बट तशें जेन्ना रिजल्ट येयलो 2 आनी 11 आमदार म्हणून आमचे जाले जाल्यार हो क्वेश्चनूच काबार जालो. कित्याक 2000 टोटल 20 आमदार BJPचे येयले आनी तांकां 5 जाणांचो सपोर्ट मेळून ते 25 जाले. सो तेंचो गव्हर्मेंट ऑलरेडी फॉर्म जाल्लो आसा. म्हणजे शपथीन ते म्हणून आशिल्ले. आयकून घे, म्हाजे आयकून घे. सो जेन्ना आमी 11 आमदार उरले आनी तेवटेन गव्हर्मेंट फॉर्म जालो, आयज जेन्ना आमी गव्हर्मेंटूच फॉर्म करपाक पावना आनी आमी 11 आमदार उरले, आयज खंय तरी म्हाका दिसलें, पर्सनली म्हाका दिसलें की बाबा हाऊ कॅन आय बी सो सेल्फीश. हांव कसो सेल्फीश जावं. एक सायडीक म्हाका कशें आसलेलें, एक लॉयल्टी टुवर्ड्स द काँग्रेस पार्टी. ओके, एक लोकांचो जो काँग्रेस आमचे लिडरशीप आसा तेंच्या टुवर्ड्स लॉयल्टी. हांव हें पळोवं, म्हाजो स्वताचो स्वार्थ पळोवं काय म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीच्या लोकांचें पळोवं. कित्याक आयज कॉन्स्टिट्युन्सीचे लोक जेंच्यांनी म्हाज्या लागून 12 वर्सां 2 टर्म डिफीट जाल्या नंतर सुद्दां ते म्हाज्या बरोबर रावले, काय आयज तेंची पळोवं दशा कितें आसा ती. आयज त्या त्रासान आसा. आयज तांकां हांव हेल्प करतलो काय हांव म्हाजो स्वताचे स्वार्थ पळयतलो. पूण आतां संकल्प, लेट्स बी व्हेरी फ्रँक, तुमी शपथ घेतिल्ली पळय तेन्ना अशें म्हणून आशिल्लें की आमी जर सत्तेर आयले आय एम जाल्यार कमिंग टू द पॉयंट. सो जेन्ना म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीचे हांवें चिंतलें, जेन्ना कॉन्स्टिट्युन्सीच्या लोकां कडेन हांव उलयलो, सगळ्यांचें एकूच मत आसलेलें म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन, वी आर देर वीथ यू. तूं BJPक गेलो, कितें केलो आमकां ना, बट यू गो टू द पावर. सो तेन्ना हांवें जेन्ना चिंतलें, एका सायडीन लॉयल्टी टुवर्ड्स द पार्टी, एका सायडीन देवा कडेन शपथ घेतलेली आनी एका सायडीक म्हाजे आतां मुर्मगांव गोंयचे लोक. आयज आमी म्हणटा, देर इज अ सेयींग, लोकांक तूं हेल्प कर, देव तुका पळोवन घेतलो. द सर्वीस वॉट यू गिव टू द पीपल इज अ सर्वीस टुवर्ड्स द गॉड. तशें धरला. आयज हांवें जॉयन जावपाक BJPक फक्त म्हाका लोकांक सर्व करूंक जाय. मुर्मगांवचे लोकांचे जे इश्यूज आसा, जे इतले वर्सां ते म्हाज्या वांगडा रावले, एक कसलो स्वताचो फायदो आसा. हांवें आयज
हे पार्टीक लागून हे कितें तुका पयलींच सांगलें गॉडफादर ना कोण ना तरी पासून हांव ह्या पार्टीन रावलो. आयज हांवें म्हाजें आख्खें कॅरियर म्हाजो बिझनस म्हाजी फॅमिली टोटल काबार केलेली आसा. सो तू म्हणटा इलेक्शनाक की कमिंग टू युअर पॉयंट. हय सो आयज जेन्ना आमी शपथ घेतलेली आसा आनी हांव आयज बीजेपीन गेल्लो आसा आनी जर हांव लोकांक जर सर्व करपाक पावता आनी देवाक दिसता जर हांवें कितें चूक केलेली आसा जाल्यार देवान तें पनिशमेंट म्हाका दिवचें. हांव रेडी आसा तें फेस करपाक. जर हांवें कितें वायट केलां आनी देवाक दिसता बाबा संकल्पान हें वायट केलां हे ताणें शपथ घेतलेली आनी हें ताणें रॉंग केलेलें आसा जाल्यार आय एम रेडी टू फेस इट. देवान जितलो आसा पळय तो म्हाका पनिशमेंट दिवचें. आय एम रेडी टू टेक दॅट पनिशमेंट. बट एका सायडीक म्हाजे हजरानी कॉन्स्टिट्युन्सीचे लोक आसा तांकां हांव रुडोवंक शकना, तांकां हांव रस्त्यार उडोवंक तू शकना. आतां एंटायर एपिसोडाक सॅक्रिफायसाचो एक हें दिता की आपणें सॅक्रिफायस केलें, आपले स्वताचे सॅक्रिफायस केले अशें म्हणटा तूं की पळय हांव म्हणटा सॅक्रिफायस हो वर्ड यूज करना. सी इट इज अ डिसिजन टू सर्कमस्टन्सीसाचेर म्हाका तें डिसिजन घेवचें पडलें. कित्याक पळय हांवें तुका सांगलें अशें एक सायडीक लॉयल्टी, एक सायडीक देव, एक सायडीक म्हाजे लोक कॉन्स्टिट्युन्सीचे. मना विरुद्ध गेलो भाजपान. मना भितर न्हू हे सगळो विचार करून फुडें कशें करपाचो, फुडें लोकांक हांव कसो हेल्प करूंक शकतलो. आयज तूं सांग जर इफ आय एम नॉट परफॉर्मिंग जिखल्या उपरांत सुद्दां आनी इफ आय एम आउट ऑफ द पावर जाल्यार हे लोकांक सर्व करतलो कसो हांव. आनी म्हाका जर तांकां सर्व करूंक जाय जाल्यार म्हाका दिसलें कितें आय एम रेडी टू टेक. म्हाका कसलोय पनिशमेंट घेवपाक हांव रेडी आसा. बट हांव तांकां तुजे वेलो जो लोकांक त्रास एंटायर करपाक विश्वास गेला सध्या तो तूं परत कसो जिखतलो लोकांचो. म्हाका म्हाज्या लोकांचो कितें विश्वास जिखलेलो आसा. म्हाजे कॉन्स्टिट्युन्सीचे तुजो म्हटल्यार मरमगो लोकांचो. म्हाजो कॉन्स्टिट्युन्सीचे लोक आसा ते आयज हांव जिखला, आयज म्हाका जिखून हाडला. म्हाजे मुर्मगांवच्या कॉन्स्टिट्युन्सीच्या लोकांनी जिखून हाडलेलो आसा. आयज ते लोक म्हाज्या बरोबर रावले, तेंच्यांनी जो म्हाजेर विश्वास दवरलेलो आसा आयज म्हाका तेंच्या शिवाय आनी व्हडलें कांयच लागना. तेणी भाजपा नाका म्हणूनय तुका वोट केल्ले. कितें म्हणटाले तेणी भाजपा नाका म्हणूनय तुका वोट केल्ले. थोडे जाण अशे आसलेले की थोड्यांनी खूब जाणांनी म्हाका अशें वोट केले, इंडिविज्युअली वोट केल्लेले आसा. इतलीं वर्सां थंय रावलेले आसा ते इंडिविज्युअली म्हणून म्हाका केल्ले आसा. थंयसर 3 टर्म जाले बीजेपी जिखून येयले आसा. 2007 ते 2012, 12 ते 2017, 17 ते 2012 3 टर्म जाले तर बीजेपी कंटिन्यू जिखून येता. अशें ना म्हणजे आनी एक तेजे 10 वर्सां मिनिस्टर आसलो तेजे विरुद्ध हांव रावलेलो, तेजे विरुद्ध हांव लढलो. ही 10 वर्सां कशी काडला, सस्टेन कसो जाला, लोकांनी म्हाजो विश्वास दवरलो म्हाजेर. लोकांक म्हाजेर जो विश्वास आसलेलो आयज ते लोक जेन्ना आयज जर हांव तांकां पावोवंक शकना, जर हांव म्हाजे स्वताचे स्वार्थ चिंततलो जाल्यार हांव चिंतूंक शकता, लॉयल्टी चिंततलो, देवाची शपथ चिंततलो, काय लोकांचे म्हाका इम्पॉर्टंट. ओके नाव आतां मिलिंद नायक हो तुजो नंबर 1 एनिमी आशिल्लो. आतां यू आर इन द सेम पॉलिटिकल पार्टी ऑर सेम सेटअप वेर मिलिंद नायक इज देर. ताजे बरोबर पॅचअप जाले तुजे. पळय अजून पर्यंत म्हाजे पॅचअप हे ते म्हाका कांय खबर ना. जे पार्टी म्हाका सांगतले पळय ते प्रमाणे हांव करतलो. एज फार एज मिलिंदाचो जर तूं म्हाका विशय विचारता, म्हाजी तेजे वांगडा फायट पर्सनल फायट नासली. इट वॉज अगेन्स्ट द इश्यूज. हांवें आयज पर्यंत थंयसर मुर्मगांवान जे इश्यूज बेज जे मुर्मगांवच्या लोकांक त्रास जाताले, जे इश्यूज आसलेले, वेदर इट वॉज नाफ्ता इश्यू, ती बोट येयलेली ती, कोलाचो इश्यू जावं, बाकीचे जे इश्यूज आसलेले पळय अशे खुबशे इश्यूज घेवन हांव तेजे कडेन झगडटालो. इट वॉज कांय पर्सनल कसली So मिलिंद नायक इज अ गुड मॅन नो बॅड मॅन. सो आय डोंट वॉन्ट टू स्पीक एनीथिंग अबाउट हिम. तेजे बॅड पर्सन हे कर. इट वॉज माय फायट अगेन्स्ट द इश्यूज. आयज जे इश्यूवाचेर हांव तेजे कडेन झगडटालो. सर यू डोंट मायंड रायट नाव फाल्यां जर मर्मगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन तुमकां भाजपा ऑर्गनायझेशना खातीर मिलिंदांनी तुका बसचें पडलें जाल्यार तूं रेडी आसा. आयज म्हाजें एकूच आसा, जेन्ना हांव बीजेपी पार्टीन आतां जॉयन जालो जाल्यार म्हाजे का दिसता कितें सगळे भारतीय जनता पार्टीचे जे ब्लॉक प्रेजिडेंट आसा, तेंचे युवा मोर्चा आसा, महिला मोर्चा आसा, हांकां सगळ्यांक वांगडा घेवनूच आमकां फुडें वयचें पडटलें. आनी तेंच्या हांव रिक्वेस्टूय करता की आमी सगळे जाण मेळोन वांगडा रावन आमी फुडलें काम करुया फॉर द डेव्हलपमेंट ऑफ मुर्मगांव आनी फॉर द पीपल ऑफ मिलिंद नायकाच्या बरोबर बसपाक रेडी आसा काय ना. पळय मिलिंद नायक इज नॉट ओन्ली बीजेपी. बीजेपी म्हटल्यार मिलिंद नायक. बीजेपी म्हटल्यार एक पार्टी आसा, एक तेंचें संघटन आसा, तेंचें एक ऑर्गनायझेशन आसा. सो ऑर्गनायझेशन भितर अशे कितलेशे लोक आसा जेंच्या वांगडा म्हाका बसचें पडटलें, वांगडा रावचें पडटलें. सो आय एम रेडी फॉर एनीथींग वेन इट कम्स टू द पार्टी. म्हाजे जे आसलेले कोणा इंडिविज्युअला कडेन म्हाजे कडेन केन्नाच फायट नासली. हे इंडिविज्युअल मनशाक हांवें केन्ना वायट म्हणून नासलें, केन्ना नासलें. हांवें जे घेतलेले आसा ते सगळे इश्यूज बेस इश्यूज घेवन हांव फुडें सरलेलो आसा. ते मागीर कसलेवूय इश्यूज जावं. एक इश्यू तुवें कोलाचो घेतलो, त्या वेळार सरकाराचेर भरपूर ताशेरे उडयल्ले.
आता तू सीएमाक मेळटलो तेन्ना सांगतलो की बाबा एक डोंट मेक वास्को कोल हब, स्टॉप दीस 3 लिनियर प्रोजेक्ट्स, आमकां पोल्युशन खूब जाता ते कंट्रोल कर. आयज सुद्दां म्हाजो स्टँड, आय हॅव जॉयन BJP, बट हो जो इश्यू आसा कोलाचो इश्यू, जे कोल पोल्युशन आमच्या मुरमागांवान जाता, इट्स अ जेन्युइन प्रॉब्लम. आनी तेज्या लागून माय स्टँड वील बी द सेम, की जो कोलाचो इश्यू आसा पळय तो खंय तरी हँडल प्रॉपरली जावंक जाय. कित्याक आयजूच म्हाजी सकाळची मिटींग जाली चॅरमॅना कडेन, MPDच्या चॅरमॅना कडेन मेळ्ळा हांव. आयज MPD कडेन चॅरमॅना कडेन मेळ्ळा. तेकावूय सांगलेलें आसा हे जे पोल्युशन आसा जे मुरमागांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन, जेज्या लागून आमच्या लोकांक जे इफेक्ट जाता मुरमागांवाचो, हांव ओगी रावपाचो ना. सो जो कोलाचो जो इश्यू आसा, कोल पोल्युशनाचो हो इश्यू आसा मुरमागांवान, आनी हांव तेज्या लागून सदांच फुडें आसतलो, झगडपाक फुडें आसतलो. सीएमा कडेन उलयतलो. आनी सीएमा कडेन उलयतलो तेजे बाबतींत. अजून पर्यंत हांव उलोवना सीएमा हाजे कडेन. पयलीं जे BJPन केले ते रॉंग शे दिसता तुका, इतले कोल हाडून डंप करप थंय, कोल हब करप थंय. कोणा कितें म्हणटा तुमी? हाजे पयलीं जे BJP सरकारान केले ते रायट आशिल्ले काय रॉंग आशिल्ले? न्हू पळय, हो कोलाचो इश्यू हांवें तुका सांगलो, हो आमच्या लोकांक हार्म जाता. सो हो इश्यूआचेर म्हाजो स्टँड अजुनूय तोच आसा, कित्याक बाबा हे जे कोल पोल्युशन जाता ते हे गव्हर्मेंटान बरोबर हँडल करचें. आनी आतां जेन्ना हांव गव्हर्मेंटान आसा जाल्यार म्हाजो स्टँड एकूच आसतलो, की हे पोल्युशन आसा म्हणटा ते काबार जावंक जाय मुरमागांव ओके, कॉन्स्टिट्युएन्सीन. लास्ट फ्यू क्वेश्चन. सगळ्यांक क्युरियोसिटी आसा की 4 जाण तुमी भोंवताले एकठांय, एक एल्टन, एक रुडॉल्फ, एक तूं आनी आमचो युरी. फुटले केन्ना तुमी? पळय आमी फ्रेंडशीप म्हणटा ती सदांच वांगडा आसलेली. आनी तूं फ्रेंड म्हणून भोंवनाशिल्ले, बेसिकली भोंवताले की 8 जावं जायना, 8 जावं जायना म्हणून? तशें ना, आमी फ्रेंडशिपीन सदांच वांगडा आसलेले. दे ऑल माय गूड फ्रेंड. एल्टन जावं, युरी जावं, रुडॉल्फ जावं, हे सगळे जाण बरे फ्रेंड आसले आमचे. आनी आमी सदांच बरोबर आसताले. इवन एसेंब्लीक तुमी पळयलां आमचें जें डिस्कशन, एसेंब्ली क्वेश्चन्स येताले आमी बरोबर डिस्कस करून आमी हे सगळे करताले, तयारी करताले. आनी तेजे फाटल्यान आतां सांगलेलें परत परत हांव तें रिपीट करपाक सोदना. सो समजार खंय तरी म्हाका डिसिजन घेवचें पडलें इन द इंट्रस्ट ऑफ माय कॉन्स्टिट्युएन्सी, तेज्या लागून हांवें तो डिसिजन घेतलें. आनी खंय तरी म्हाका दिसता हे पूण अकस्मात जालें, कारण तुमी आली म्हणून सुद्दां 9 तारीख म्हणून ना, सुद्दां हे एकठांय दी आशिल्ले. डिसिजन वॉज, तुमी म्हटलां तशें कितें, इट वॉज लायक अकस्मात जालें हें डिसिजन. अकस्मात जालें. अकस्मात जालें आनी तें डिसिजन म्हाका घेवचें पडलें. आनी आय हॅव टेकन दॅट डिसिजन. तू फोन आनी करून म्हाका तांकां सांगलें की बाबा आपूण वता बीन? पळय, म्हाजी ती ड्युटी आसलेली. म्हाका दिसलें की हांवें मॅक्सिमम लोकांक, जे म्हाजे सगळे वेल विशर आसलेले, खूब जाण आसलेले, जशे आमचे वांगडा म्हाज्या वांगडा काम करपी जना भंडारी जावं, अमरनाथ पणजीकर जावं, अर्चित जावं, वरद माडोलकर जावं, आमचो पयलींचो पार्टी प्रेजिडंट गिरीश चोडणकर जावं, या आमचे बाकीचे म्हाजे जे बरे मागपी दिल्ली लेवलचे बाकीचे म्हाका जे सदांच सपोर्टाक आसलेले, म्हाजे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे लोक जे मेन आसलेले, तांकां सगळ्यांक हांवें फोन मारून सांगलें तांकां की अशें हांवें डिसिजन घेतलेलें आसा. तांकां खूब जाणांक वायटूय दिसलें आसतलें, बट खूब जाणांचो म्हाका रिस्पॉन्स पॉझिटिव्ह येयलो. 100 लोकांक हांवें जर फोन मारले जाल्यार भितरले 95% यू गो हेड म्हणून सांगता. एक 5% लोकांनी मातशें डिमोरलायज केलो. बट आफ्टर ऑल सी, इट इज इदर आय हॅव टू टेक अ डिसिजन वीच आय हॅव टेकन. डिसिजन घेतलें. सो आता तुका दिसता जना भंडारी, अमरनाथ हे सगळे आपले वरद बी आनी BJPन येवचे आपले बरोबर? पळय, तेंच्यांनी BJPन येवपाक ना, ते तेंचें डिसिजन. बट खंय तरी म्हाका दिसता हे जे भुरगे आसा, हे जे काँग्रेस पार्टीचो फ्लॅग धरून हे कितलीं वर्सां, म्हाज्या भाशेन 25 वर्सां हे घेवन आसा, खूब काम करता बावडे. बट आयज तांकां पार्टी खंय तरी निग्लेक्ट करता अशें म्हाका दिसता. सेम थिंग म्हाजेरूय अन्याय जाल्लो आसा. म्हाकाय हे डिसिजन घेवपाक आनी एक कारण म्हणटा ती म्हाका दिसता हे पार्टीची लिडरशीप. जेन्ना हांवें जिखलो आनी आमी 11 जाण जाले, जाल्यार 11 आमदारां भितर एकटोच हांव आसलेलो की 25 वर्सां ह्या पार्टीक लागून काम केलां, ऑर्गनायजेशनान काम केलां, सगळ्या लेवलाचेर काम केलां. म्हाका कॉन्फिडन्स आसलेलो की CLP लिडर म्हाका करतलो. बट जेन्ना डिसिजन जालें, CLP लिडर कोण जालो, जो 2 म्हयने पयलीं पार्टीक जॉयन जालोलो, जो सध्या तुज्या बरोबर BJPन आसा, तो CLP लिडर जालो. हांव शॉक जालो. तेज्या उपरांत म्हाका परत कॉन्फिडन्स आसलेलो की पार्टी म्हाका प्रेजिडंट करतले म्हणल्यार करतले पार्टीचे. कित्याक हांव वायस प्रेजिडंट आसा, म्हाका प्रमोट करतले एज अ पार्टी प्रेजिडंट. बट पार्टी प्रेजिडंट कोण, जो 6 म्हयने पयलीं काँग्रेसीक जॉयन जाला, जेका ABCD खबर ना काँग्रेस पार्टीची, इज अ बिझनसमॅन, बरो बिझनसमॅन. ताका बिझनेस, तो काँग्रेसच्या वर्कर्सांक वळखना, मेंबर्सांक वळखना,
तेका खंय पेडण्या गेलो तो कोणाकूच वळखाना, तेकाय कोण वळखाना. अशी परिस्थिती असलेल्या मनशाक तुम्ही काडटा आनी पार्टी प्रेजिडंट. CLP केलो कोणाकूय मान्य, पार्टी प्रेजिडंट जो पार्टीचो मनीस आसूंक जाय तेका एक 6 म्हयने पयलीं जॉयन जालेल्या मनशाक तुम्ही पार्टी प्रेजिडंट करता. तेणे पार्टीची हे 6 म्हयन्यान कितें दशा केल्या ते लोकांक खबर आसा. ते जालें तरी वचून हांव म्हटलें ओके पार्टीचें डिसिजन, हायकमांडाचें डिसिजन. तेज्या उपरांत एक मुवमेंट जालो 2-2.5 म्हयने पयलीं आनी थंयसर 2 जाणांचें डिस्कॉलिफिकेशन घातलें पार्टीन आनी एनावन्स केलें दिनेश गुंडूरावान कितें आमचो CLP लिडर आमी चेंज करता. आमी ताका काडला म्हणून सगळें. सो आतां परत म्हाका दिसलें की हांव डेप्युटी CLP लिडर आसा. सो इमिजिएटली म्हाका CLP लिडर म्हणून करतले, कित्याक आतां उरले आमी 5 जाण उरलेले. सो 5 जाणां भितर जर परत हांवूच सिनियर आसा काँग्रेसीन, तरी पासून 1 म्हयनो जालो, 2 म्हयने जाले, 2.5 म्हयने जाले, अरे हेंचें डिसिजनूच जायना. हांव कंटिन्युअस फॉलोअप करतलो दिनेश गुंडूरावा कडेन, आमचो वेणुगोपाला कडेन कंटिन्युअस मेसेजी, म्हाजे कडेन सगळी मेसेज विथ प्रूफ आसा, सगळी मेसेजी. पयलीं स्टार्टींग म्हाका 1 म्हयनो तेंच्यांनी आयज करुया, फाल्यां करुया, 5 दीस दी, 10 दीस दी अशें कर. आनी गेलो 1 म्हयनो जालो, म्हाजो ना दिनेश गुंडूराव फोन उखलना, ना वेणुगोपाल फोन उखलना, मेसेज धाडटा तेजो रिप्लाय येना. पार्टी प्रेजिडंट तो कोणाचोच फोन उबारना, म्हाजोच न्हू तो कोणाचोच फोन उबारना. आमी केले जाल्यार सो तो फोन आमकां रिटर्न करना. एक आमदार सुद्दां फोन करता म्हणून तो फोन करनासलो. अशी परिस्थिती ह्या पार्टीन. आनी अशें म्हाका तेंचे कडेन भीक मागचें पडलें, बाबा कर, आनी म्हाका पार्टी लिडरशीप रिस्पॉन्डूच दिना. जाल्यार खंय तरी म्हाका दिसलें इतलीं वर्सां ह्या पार्टीक रावन जर असो आमकां ट्रिटमेंट मेळटा जाल्यार फुडें कशें जातलें म्हाजें. सो एक सुद्दां विशय खंय तरी आसा, तेज्या लागून म्हाका खंय तरी वायट दिसलें. सो आतां फायनली तूं जेन्ना जॉयन जाला आतां BJPक आनी तुका समज मिनिस्टर केलो जाल्यार BJP वाल्यांनी तेच म्हणपाचें हो काल पर्यंत काँग्रेसीन आशिल्लो, हो हालींच BJPन आयला, हेका कित्याक मिनिस्टर करप काय म्हणून. पळय आयज ते डिसिजन तेंचे पार्टीचें डिसिजन. हांव आयज जॉयन जाला तुमकां सांगता, मनानसून सांगता, म्हाजो कसलो डिमांड ना. कितेंच तेंचे कडेन डिमांड केलें तुमी कोणाकूय विचारा. इट इज जस्ट इन द इंट्रस्ट ऑफ माय पीपल ऑफ खरेंच अनकंडिशनल. खरेंच तुका सांगता, म्हाका फूट मारपाची गरज ना. हांवें म्हाका फक्त इतलेंच रिक्वेस्ट केलां, म्हाका म्हाज्या लोकांची कामां जाल्ली जाय आनी म्हाजे मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीचें डेव्हलपमेंट जाल्लेलें जाय. तो आतां फोर्टाचो इशू जो काडलेलो तुवें, कोलाचो इशू, हे सगळे सॉल्व जातले. ना हे सगळे म्हाजे प्रायोरिटी आनी हांव हे इशू सॉर्ट आउट करून घेतलो. कित्याक म्हाका कोलाचो इशू आसा, म्हाजो फोर्टाचो इशू आसा, हॉस्पिटलाचो इशू आसा, हे सगळे थंयसर मुर्मुगांवान भरपूर इशू आसा, जॉब एम्प्लॉयमेंटाचे इशू आसा. हे सगळे इशू घेवन हांव हे गोवोरमेंटा कडसून करून घेतलो आनी म्हाका खंय तरी दिसता तितली तरी देवान म्हाका ताकद दिला, कॅपेसिटी दिला, हे इशू हांव सॉर्ट आउट करून घेवंक शकतलो हे गोवोरमेंटा कडसून. म्हाका खंय तरी तू इन नटशेल तू अशे पार्टीक जॉयन जाला जो ऑपोजिशनाचें काम करना, ऑपोजिशनाचें काम करिना. ना, ऑपोजिशनाचें काम म्हणलें गेल्या 6 म्हयन्यान पयलीं आमी ऑपोजिशनाचें म्हणटा तें केन्ना तुमी पयला हें पयलीं सुद्दां केन्ना ऑपोजिशनाचें काम तूं जालें. असले पॉलिटिकल पार्टी जॉयन जाला जे ऑपोजिशनाचें काम करना, सो तांकां जाय जाल्यार जॉयन जावचें पडटा. सो हांव जॉयन जाला, म्हाका फक्त इतलोच एक विश्वास धरून हांव जॉयन जाल्लो आसा, कित्याक म्हाजी बाबा फक्त लोकांची कामां जावची हो एकूच म्हाजो हेतू. आनी म्हाका दिसता कित्याक म्हाका फक्त लोकांक सर्व करपाक जाय. कित्याक आमी पळय, आमी मरे एक सारके एक सादे मनीस, एक बारीक घराण्यांसून वयर सरलेले लोक. आमकां दिसता कित्याक आमकां ती तसली धटी पॉलिटिक्स करपाची हे तसलें ना. आमचें क्लीन कितें आसा तें एकदां उतार दिले काय दिले, आमी ते फाटीं सरपाचें ना. सो खंय तरी अशें आसता कितें एलिगेशन्स हे जातले, आय हॅव टू टेक द एलिगेशन एंड आय एम रेडी. हांव कितेंय फेस करपाक रेडी आसा. सो खंय तरी ते आसा. येवना न्ही कोण. हांवें तांकां म्हाका खूब जाणांचो फोन येयला, हांवें म्हणलें प्लीज तुमी वेलकम आसा म्हाज्या घरा कडेन येवपाक, कांय प्रॉब्लम ना, आनी आय वील कम एंड गाडी बिडी येता फोनाचेर ना. तशें अजून तरी कोणाचेर येना, मेसेजी बी तू चोर तू फटींग बी ना. अजून पर्यंत तशें म्हाका कांयच कोणाचें हें येवना. सगळ्यांचो अजून पर्यंत येयला ते सगळे पॉझिटिव्ह येयलेले आसा. सो कोणाचेर अशें नेगेटीव काय येयलेलें ना, नेगेटीव कमेंट्स काय येयलेले ना. आनी एक देवाच्या कृपेन खंय तरी म्हाका दिसता कित्याक हांव फक्त इतलेंच मागता, हांवें जे डिसिजन घेतला ते फक्त आमच्या मुर्मुगांवच्या लोकांक लागून आनी तेंच्या लागून म्हाका सर्व करपाक लागून म्हाका देवान ताकद दिवची, इतलेंच म्हाजें. देव बरें करूं एंड ऑल द बेस्ट इन युअर न्यू अवतार रायट नाव. थँक्यू. ओके, हे आशिल्ले संकल्प आमोणकर, मुर्मुगांवचे आमदार. ते म्हणटा की आपणे लोकांक खातीर पक्ष बदलला, आपल्या खातीर ना. आनी तांणी परत एकदां देवाची शपथ घेतली आनी ते म्हणटा की आपणे पयसो घेतलेलो ना. जे एलिगेशन करता तांचे कडेन कांय प्रूफ ना, ओगीच एलिगेशन करूं नाका. आनी दुसरी गजाल जी बाकीच्यांनी नोट केल्ली की काँग्रेस पक्षान तांकां परत फुडें काडून सुद्दां जाय ती पोजिशनां दिवं नाशिल्ली. सो ताकाय लागून तांणी पक्ष सोडला.
तुम पळयतात हब एनकाउंटर ऑन युअर फेवरेट वेबसायट www.goanewsup.com. चॅनल पार्टनर्स RDX Goa and production partners are goabyland.com. Keep watching.